हाय गुड मॉर्निंग. कशा आहे सगळी? मी सासान बाईले ब्रेकफास्ट बा झालं तर बरी आहे मी. आणि थँक्यू तुम सगळ्या मग सबस्क्राईब करताय मग लाईक करताय मग मोटिवेट करताय मग. ओके हाय चैता कसं पॅटर्न घालपात हो पॅटर्न चैल तुम्ही गेला नाही हो रेडीमेड ड्रेस बट हांवें मॉडिफाय केला. ब्लॅक पट्टी लायल्या आणि सायडवेज ब्लॅक लायला. आयज हांव गोबी मंचुरियन करता. येते गोबी घायलाय उदकान गरम उदकान घायलाय चंय हें येता तेजो गरम उदकान घायलाय आनी सॉल्ट घायला. मागीर एक ऑर्डर दवरपाचें आनी मागीर करता रेसिपी दाखयता. ते एक घायला तांत घायला पीठ घायला आनी कॉर्नफ्लावर घायला. उदक सगळें भायर उडयलें तें उदक केलो तें आतां मातशें ड्राय जावपा दवरला. ते फिश फ्राय करता लॅब जालें मिक्स जालें. फूड कलर घायला आनी गॅसीचेर ऑयल दवरला टील डीप फ्राय करपाचें. हे आतां फ्राय करून जालें न्ही आनी हें करता तेगे रेडी करता. आतां स्प्रींग आनियन कट करता. स्प्रींग आनियन घेयला व्हडलोच परतो आनी हे ग्रीन आहा ते कट करता. सो हांवें डीप फ्राय करपा ऑयल घेवना तितूंतली ऑयल काडल्या आनी फोण्ण मारपाक घेयल्या तितूंतली ऑयल काड. आतां हें मिक्स केलें तें घालपाचें आतां कॉर्नफ्लावर आनी उदक इल्लें घायला आनी तितूंत कलर घायला. कितें घालतें आतां चल घायला आनी तें मातशें दाट जालें येतलें. मागीर तें फ्राय केलो गोबी आहाय तें घालपाचें आनी हें बरें लागता. मॅगी बी घालपाची. मॅगी घायल्या चोय येतोय घायलाय आनी तें बरें मिक्स करता आनी मागीर दाखयता तुका. टेस्ट बरो येयला. भितर तें लिक्वीड आहा तें हांवें ग्रेवी केली न्हू तेका हांवें मॅगी घायन टेस्ट येयला. आतां तें मिक्स करता. रेडी गोबी मंचुरियन. चोय तुमी करें जाल मगे गोबी मंचुरियन तुमी करें. आनी हो मिसाल घायलो तो ड्रेस हांवें आजून काडोना. टोमॅटो सॉस आनी सोया सॉस घालपा तेंतून. ओके ड्रेस चोय येता एक फ्रील आनी एक फ्रील चोय ड्रेस घराको घालता च्या पिलें आनी हे ड्रेसा तुमकां पॅटर्न हे दाखयला. थँक्यू तुमकां सगल्यांक म्हाका लायक सबस्क्रायब कोताय म्हूण. ओके आनी जे सबस्क्रायब केलो नाय जे व्यूज दिताय तेवूय म्हाका सबस्क्रायब करें मोटिवेट करपा मुखार करपा वचपा. ओके थँक्यू बाय. मोग आसूं सगल्यांक तुमकां देवान कृपेन देण्यानी बरोवन. ओके बाय.